नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयांत अनुसूचित जमातींक राजकीय आरक्षणांत मतदारसंघ पुनर्रचनेची प्रक्रिया येता ते लोकसभा वेंचणुकेची आचारसंहिता लागू जावचे आदीं सुरू जातली. मात राजकीय आरक्षण 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेतूच लागू जावंक शकतलें अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. दिल्ली भेटेत मुखेलमंत्र्यांनी गोंयचे वेगवेगळे प्रस्न घेवन संबंधीत केंद्रीय आनी राज्य मंत्र्यांची गाठ भेट घेतली आनी अधिकाऱ्यांबरोबर बसका केल्यो. ह्या बसकां विशीं मुखेलमंत्र्यांनी खबराकारांक म्हायती दिल्या. अनुसूचित जमातींक राजकीय आरक्षण, गोंयकारांचो पोर्तुगीज पासपोर्ट आनी OCI कार्डाचो प्रस्न तशेंच अस्तंत घाटांतले कांय गांव संवेदनशील वाठारांतल्यान भायर काडपा विशीं संबंधीत केंद्रीय मंत्र्यां मुखार प्रस्न मांडल्यात. मंत्रालयांनी सकारात्मक प्रतिसाद दिला. पुर्तुगेज पासपोर्टाचो प्रस्न सुट्टलो. भारतीय पासपोर्ट परत दिल्या उपरांत सरेंडर प्रमाणपत्र मेळटलें. पासपोर्ट तात्काळ रद्द जावचो ना. संबंधीत नागरिकाक OCI कार्ड मेळो मेरेन अशी वेवस्था करपाचें थारलां. विदेश वेव्हार मंत्री हे विशीं निर्णय घेतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. अस्तंत घाटांतल्या पर्यावरण संवेदनशील वाठारांतल्या 99 गांवांतले 40 गांव भायर काडचे, ते बदला 10 हेर गांव आस्पावीत करचे असो प्रस्तावूय गोंय सरकारान केंद्रीय रानां आनी पर्यावरण मंत्रालया मुखार दवरला आनी ताचेर विचार चल्ला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. संवसारांत गोंय पयलें ग्रीन टुरिस्ट हॉटस्पॉट करपाच्या नजरेन सरकाराचो यत्न चल्ला. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी ही म्हायती दिल्या. खर हवामान बदलाच्या परिस्थितीत गोंया सारकेल्या दर्यादेग राज्यांत तिगून उरपी सुविधा आनी प्रकल्पांक अर्थपुरवण करपा खातीर गोंय सरकारान ह्या मळावेल्या जाळवणदारांक बरोबर घेवन संवसारीक बँकेच्या आदारान खासा उपक्रम हातांत घेतला. ही सुविधा गोंयांत सुरू जातली. गोंय अशा तरेचो उपक्रम चालीक लावपी पयलें राज्य अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. भौशीक, खाजगी, आंतरराष्ट्रीय तशेंच देशी पावंड्यावेल्यान ह्या प्रकल्पांत अर्थीक गुंतवणूक जातली. सुरवातीच्या पावंड्यार 2 प्रकल्प गोंयांत चालीक लागल्यात. तातूंत एक मया आनी दुसरो दक्षिण गोंयांत आसा. मया वांयगिणी गोशाळेंत हवामान स्मार्ट शेतकी मॉडेल प्रकल्प चालीक लागतलो, जाल्यार दक्षिण गोंयांत शेतकी खात्याचे दुर्गा फार्माचेर दुसरो प्रकल्प चालीक लागतलो. संवसारीक बँकेच्या वर्साच्या हवामान आनी उदरगत भागीदारी परिशदेंत हे अर्थपुरवण वेवस्थेची घोशणा केल्ली. इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यापीठ इग्नू देशांतल्या 32 लाखां परस चड विद्यार्थ्यांनी पदवी, पदव्युत्तर तशेंच प्रमाणपत्र अभ्यासक्रमा खातीर नोंद केल्या. गोंयांतूय बरेच विद्यार्थी ह्या विद्यापीठांतल्यान शिक्षण घेतात. इग्नू विद्यापीठाक लागून हर घर जल उपरांत हर घर ग्रॅज्युएट हे उद्दिश्ट साध्य करप शक्य जातलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. दोनापावला इंटरनॅशनल सेंटरांत काल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विद्यापीठाच्या गोंय फांट्याचो पदवीदान सुवाळो जालो. राज्यांतल्या 1063 विद्यार्थ्यांक पदवी वा पदविका मेळ्ळ्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं वेंचीक विद्यार्थ्यांक प्रमाणपत्रां वांटलीं. भारतीय तटरक्षक दळान गोंयच्या लागसार दर्यांत एका मेक्सिकन नागरिकाक वाचयलो. MV सेलिब्रिटी मिलेनियम हे क्रूज बोटीचेर आशिल्ल्या ह्या प्रवाशी नागरिकाक काळजाचो आताक आयिल्ल्यान ताकतिकेची वैजकी मजत जाय आशिल्ली. सुमार 40 सागरी किलोमीटर अंतराचेर तटरक्षक दळाची ही बचाव मोहीम जाली. मजती खातीर क्रुजांतल्यान अरिश्टकालीन कळोवणी येतकच लागसार आशिल्ल्या तटरक्षक दळाच्या बोटीन सुवातेर वचून बचाव मोहीम हातांत घेतली. प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान म्हळ्यार PM उषा येवजणे सकयल गोंय सरकारान 330 कोटी रुपया खर्चाच्या येवजण्यांचे प्रस्ताव केंद्राक धाडल्यात. तातूंत बहुक्षेत्रीय शिक्षण आनी संशोधन केंद्रा खातीर 100 कोटी रुपया खर्चाचो मेरू प्रकल्प केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान मंजूर केला. आनीक 200 कोटी रुपया अनुदाना खातीर सरकार यत्न करता अशी माहिती मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मेरू केंद्र प्रकल्पाची बुन्याद काल मुख्यमंत्र्यांच्या हजेरेंत गोंय विद्यापीठाच्या आवाठांत घाली. त्या वेळार मुखेलमंत्री खबरां माध्यमांकडेन उलयताले. गोंय विद्यापीठाच्या उदरगतीच्या नजरेन हें एक मोठें पावल. ह्या आदारा खातीर मुखेलमंत्र्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे उपकार मानले. हेर अनुदानीत महाविद्यालयांनी विद्यापीठ आनी उच्च शिक्षण खात्याच्या आदारान आपापले प्रकल्प अहवाल तयार करून येवजण्यो फुडें धुकलच्यो असो उलो मुखेलमंत्र्यांनी मारला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.